हेल्थ एंड सॅनिटायझिंग कमिटी तेजी मिटींग आसली आनी जेन्ना आमचे कन्सल्टिंग हेल्थाचे आनी तेंचे ऑफिसर येयल्ले तेमी आमकां हेजी स्किमीची आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें आयुष्मान हेल्थ कार्ड जी 70 इयर्स आनी एबाव आहाय तेमकां ही 5 लाखांची फ्री इन्शुरन्स मेळटा म्हणून ते आमकां इन्फॉर्म केलें आनी तुमगेले जोण एकले वॉर्डान तुमगे कोण आहाय तेमकां ही म्हायती दियाय म्हूण आमकां कळयलें जेन्ना ही आमकां कळ्ळी तुमगे एक ग्रुपाचे हांवें 5 ग्रुप केलो आहाय हांवें तेम सगळ्या मॅसेज पाठयल्यो आपणा कडेन कोणाको जाता तेमी ते थिंग गेले आनी हांव तेन्ना आमचो कांसावले हेल्थ सेंटराचो HO आहा तेका वचोन मेळ्ळो आनी हांवें तेका रिक्वेस्ट केलें मुगेले जायते वॉर्डांत एटलिस्ट 25 एबाव बेड रिडन म्हणजे हे आहाय पेशंट्स आहाय हांवें तेका रिक्वेस्ट केलें तुज्या ऑफिसराक थिंग धाड ते मातशें म्हाका कार्ड कोन्न तेंका दी कित्याक तेमकांय गरज पडटा म्हणून आनी तो ऑफिसर हेल्थ ऑफिसर कांसावली PHC तो एग्री जालो आनी तेंचो स्टाफ धाडून निमकोडे आतां तेणें केलें आनीकूय उलो आहाय तेणें सांगिल्लें म्हाका आपूण थोडी कोन्न तुका ती बेड रिडन आहाय तेंगेर सगळीं कोण दिता थोड्यांकूय हांवें तेमकां कांसावली खूद तेमकां कोणाको जाता तेमकां हांवें तिंका हाडले आनी तेमचें हांवें आज दिलें तेमच्या थोड्यांनी तेंगेले चेड्यांनी बी तेमी वयलें आज न्हू हाजे मुगे डॅडी गेली आज 77 इयर्स कंप्लीट जाताय आनी इतली कॅरियरान म्हाकाय आज तेजे बराबर हांव ते पॉलिटिक्सान वाडोलां ल्हानपणीसून आनी तें कितें काम करता तेगे जिवितान हांव चोयत येयलां लोकांक पयली सेवा दिवपाक कित्याक डिस्ट्रिब्यूट करपाक तेगे वर्सां तो आपणागे वर्सून फालवाडो देखून केल्लो थिंग वचोन देखून ती झाड डिस्ट्रिब्यूट करप हें करप तें तेगेलें कार्य चालू आसलें आनी हांवें आतां चिंतिल्लें हें जेन्ना स्किमी चोयलें किंवा हांव तेगे जल्मा दिसाक एक मुगे दाखलो गिफ्ट इसो आज हांव तेज्यातली आज हांव मुगे वॉर्डान लोकांक हांव दितो मागीर एक डिसिजन घेयलें आज हांव मुगे चेड्याक जिमाक जो ते वाड्या 5 आनी तेणें मुगे आज 77 वर्साक ही एक तेंची गव्हर्मेंट स्कीम येयल्या फ्री ट्रिटमेंट ऑफ 5 lakhs ही स्किमी तेणें सुमार 25 लोकांक ही कार्ड कोन्न तेणें दिलें आनी म्हाका चड अभिमान भोगता कित्याक आज तें कळ्ळां आपल्यागे डॅडी जाणटो जाला सो पयलीं हेंचो म्हाका कोन्न दिलें तेणें आनी म्हाका कोन्न दितकच तेणें हेरूय लोकांक ही कार्ड कोन्न दिलें गव्हर्मेंट स्कीम आतां गव्हर्मेंट स्कीम येताय त्यो लोकांक मुगले पावोवपाक सो तेमचें काम जे इलेक्ट कोताय तें तेमचें काम सो हांव ताका शाबासकी दितां की तेणें हे लोकांक ते गव्हर्मेंट ऑफिसरांक हेल्थाच्या व्हरोन ते कोण बेडाचे आहाय तांकां तेंची कार्ड कोन्न दिलें आनी हांव तेका आहाय ती चोयतालो आनी म्हाका खूब खुशी दिसली हांव सोशल काम कोन्न येयलां तेजे भाशेन तेणें काम करपाक कॉमेस केलें तें म्हाका दिश्टी पडटा हांव सदां मुगे बड्डे हांव सदां झाड दितालो सो हे फाटी म्हाका टायम मेळ्ळो ना कित्याक काल म्हाका फेलिस्टेशन केलें वास्को काल मुगे दीस थिंग गेलो सो तेका लागून म्हाका ती झाड हाडून वचूंक मेळ्ळो ना पूण तरी हांव खुशाल तेणें ही स्कीम लोकां पयली पावयली म्हूण आनी म्हाकाच तेका की तेणें मुखार ही सोशल काम जें हांव कोन्न येयलां तशें तेणें केल्या पडलें आनी मिडियाचे वतन म्हाका ही स्कीम सगळे जाणटे कोण आहाय सारके बेडाचेर थोडे बेडाचेर थोडे कित्याकूय ही स्कीम कोणाकूय गव्हर्मेंटान दिल्या ती तेंचे पयली पावल्या पडली